आफ्रिकाच्या कार्तेजांत सांव सिप्रियान नांवार्दीक भाशणकार जावन आसलो. जायती संपत आसून आडळते चलोवची बरी छाती ताका आसली. 50 वर्साचे प्रायर चेसिलियन म्हणल्या एजाकान ताका क्रिस्ती सता उगडापी केली. हाचो फळ जावन ताणें क्रिस्तांवपण वेंगलें. आपली ग्रेस्काय विकली आनी दुर्बळ्यांक वांटली. थोड्याच वर्सां भितर ताका याजकी दिक्षा लाभली. उपरांत जायत्यांचे वत्तायेन आफ्रिकाच्या पवित्र सभेच्या प्रामुख्य कार्तेज दिएसेसीचो बिस्प केलो. तवळ डेसियाना थावन दगदवणी आरंभ जाली. एका गुटाच्या जाग्यार थावन सिप्रियान आपल्या दिएसेसीचे आडळते चलयले. दुसऱ्या वर्सात दगदवणी उणें जाताना तो पाटी कार्तेजाक आयलो. 258 सप्टेंबर 14 सिप्रियानाची तकली कापून मारतीर मारलो.